Zaiti वर्सां घालपाना वाचलो पूण गोंया सायबीण केन्ना पावोंक ना सायबीणाचो ओतूम रान हांव येतालो डिसेंबरान देखून सायबीण म्हाका मेवोंक ना फ्रेंडागेर गेलो तांगे सायबीणीक पावलो पावोतूय म्हणोन चिंतूंक ना सायबीण जातूच काबार बसलो तेच करूंक रोजार पूण वचलो तेच आयकोंक ना सायबीण काबार जातरी आमी त्याच जाग बसली पयलो फोन तेज्या पुतान मुटलो आतां आयकात पुताची पयली नामांत बरे कृपेन म्हणलें हॉट जेजू नामांत बरे कृपेन उरलेली हॉट जेजू आतां 10 पावटी हॉट जेजू म्हणटा हांव हॉट जालो उपरांत चेडवाची सांता मरी आयकात सांता मरे देवाचें निवारामेन सांता मरे देवाचें निवारामेन घरा वयताना मिसिसाकीन चाललें कितें गो 2029 नवो तेस येयला तें म्हणों लागलें न्यू जनरेशन आमच्यान कितें करूंक जाता हांवें सांगलें कितें करूंक जाता आतां आयक तूं नेसताना भयणी कित्याक नेसताय आंग बोर तूं जेयताना बावा कित्याक जेयताय पोड बोर तोचेंच देवाचें रोजार पुरें कोर मोदेंच मारी नाचताण कातोर तुवें केल्ल्या त्या रोजाराक ना वालोर तुका दिसता तूं देवाचेर कोत्ताय फावोर कोत्ता तें रोजार मातशें पुरें कोर तेन्ना त्या रोजाराक आसतलो फूड आमची काजारां पळयात भावांनी काय बरीं दिसतालीं सोयरीं शेजारी 8 दीस पासून येवून घरा लागीं बसतालीं चिकन मटन रोस वकोल न्हवऱ्याक काडूंक रोस सांगाताक बसतालीं आनी रोस लायताना जाणटी मनशां येवून वेस कांतार कोत्तालीं आगो कोरोवल्याचे बागी नवरो बसला घेवन बाकी नवऱ्याक रोसलांक येयला जाकी नवऱ्या रोसलाय बेगीन आदल्या तेंपार काजार जाताना चेडू आनी चेडो गाजतालो गोंयचो आमचो सगलोचो वाडो रातभर नाचून काडी कोडो कोडो आतां 12 बोंदार ओटो नॉयज पोल्युशनाचो काडला कायदो ह्या कायद्याचो भायल्या मनशान घेतला फायदो थोड्यांची फुगसांव रातभर चलतात तेन्ना कायद्याक ह्या मातात गुड्डो ल्हान आसतना आमी भाव भयणी सगळीं एकवटान घरान जियेतात तीच भाव भयणी वाडोन व्हडली जातकूच सुर्यानी जोगोडटात तेका वांटो धाकटो आनी हांवें घेतला व्हडलो एकामेकाक धरून कातोतात एक भाव मोरो दुसरो इतेराक येयत उपरांत रोडोन इजोत्यो काडटात ओ पळय तुजो दुस्मान भाव येल रे गोवा येताना ताणें ताजे बायलेकूय हाड रे गोवा बायल तेजी व्हडली शिंगाची देंवचार 7 तोंडाची सेरपेंत रे म्हज्या गोवा जाल्यार काशीन तूं उठोन ताजे गोमट्या धरून नालोय तुजी बराबर ताकाय वर रे म्हज्या गोवा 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 मेल्लो मोरोन न्हिदला काशावान भितर लोकां सामकार कित्याक ताजें पिजतात बोतोर ये पोरी जिबेचो आमच्या काडून फोर अशें रोडोन सांगात कसलो वालोर लोक आमच्यो खबरो कोत्तलो गांवभर ह्या रोडण्यांक तुज्या बिलकुल ना पावोर गोठा जाल्यार ओतम्यांक ताज्या रोजार कोर वत वचोंक स्वर्गा राज्यान भितर
गोष्टा जाल्या रोतम्यांक ताच्या रोजार कोर तेन्ना त्या रोजाराक आस तोलो फुड